भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जुमाव प्रमाणे शुभवार्तान 15 ओळ 14 ह्या सकाळच्या वेळार उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. मोगाच्यानो मोगाळ इश्ट जेजू आज तुमकां राखून व्हरता आसा. तुमकां सांबाळटा आसा. तुमच्या अनवराच्या कश्टाच्या इराणेच्या बेजाराच्या मदे तो देव तुमच्या सांगात आसा. बघाच्या न्हू आज जावं फ्रो आयचो दीस कित्याक उद्याला म्हण थोड्या जाणांच्या मतीन आसा जावं फ्रो. आयच्या दिसा एक समस्या वयल्यान उतरोन तुमकां वचोंक जाय जावं फ्रो. जावं फ्रो कोणाचें ऑपरेशन आसा जावं फ्रो. जावं फ्रो आज कितेंय एक घडिता तुमच्या जिवितांत आज आसा जावं फ्रो. आज देव म्हणटा गे पुता तूं भिया नाका. तूं भिया नाका कित्याक हांवच तुजो देव हर एक दीस तुज्या मुखार वेतलो. तुजे समस्ये परिहार करतलो आनी सगळ्या बंदडा बंदकणितां तुका सुटका आनी सोडवण लाभयतलो. हांव तुजो देव जावन आसा. त्या खातीर आज जुमाव प्रमाणे शुभवार्ता 15 ओळ 14 आमकां अशें म्हणटा. हांवें तुमकां फरमायलां न्ही बरोबर. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. हांवें फरमायलें इतलेंच केल्यार पुरो तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. जेजू म्हणिना ओडलो गुडो उखल. आज जशें हांव पवित्रपणान जियेता जशें तुवें पवित्रपणान जियोंक जाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू सुरवेक कसं एक आपुरबायची एक घडीत तुमच्या मुखार दवरन हो शनिवार असो दीस देवाच्या उतराचे बळवंत जावन आमी आराम करूंक जाय. काजार जावन 15 वर्सां जाली. दोगा जाणां भुरगीं सडनली ह्या 15 वर्सां काजाराच्या जिवितांत जाता आसतना 6 म्हयन्यां पयलें एकच पटी तांच्या जिवितान फूट येवंक सुरू जालें. अशें फूट येवंक सुरू जालें की हे पटी दादलो बायले लागीं बसलो. दोगांय जाणां मागणें आयकतात मागण्यांत आसात. बरे कुटाम आपुरबाय 6 म्हयन्यांतून कितेंय सोडवणें जावन गेला. कितें सोडवणें जाला वयर सकयल जाला. आनी दादलो एक दीस म्हणूंक लागलो बायले म्हाका तुजेर उलोवंक जाय.
आणि सांगता बसली आणि दादलो म्हणा लागलो की म्हाका कळीत ना तू म्हाका इम्पॉर्टन्स दिनाय तू म्हजो मोग नाय तू म्हजे सांगात चड कितें की पयल्याची बरी फ्रेंडली नाय कितें की तुजे भितर समस्या आसा आज तुजें मन विंगड जाते आसा कितें तें तुज्या जिवितांत आसा म्हाका सांग तक्षण बायल म्हणा लागली की सेम घडीत म्हज्या जिवितांत सेम एक क्वेश्चन आसा तू पयल्याचे बरी म्हाका टायम दे तुका सिर्फ रातीक मात्र बायल जायची दिसभर तुजें काम तुजें बिजनेस जावं फुडें सगळं तूं मेतेर जावन आसाय दिसभर म्हाका आशा आसा एक आयक तर हांवें भायर वचूंक जाय तुज्या सांगात चिपकोन बसाचें भुरगीं आमी खंयी वचून इल्लें खेळाचें मेळाचें उलयचें म्हणून तें आमच्या जिवितांत आसा गे त्या खातीर सकाळी सांज पर्यंत हांवें म्हजी वाट धरला सकाळी सांज पर्यंत तुवें तुजी वाट धरलाय आमी सांगात राती मात्र मेळटा जेवणांत मात्र मेळटा म्हाका रातची तुजी कुशालकाय इम्पॉर्टंट न्ही म्हाका दिसाचे तुज्या मोगाची म्हाका गरज आसा म्हज्या मोगाचे न्हू दादलो म्हणा लागलो की तर आमी कितें करूंक जाता दोगांय जाणां बसलीं आनी दोगांय जाणांनी सोल्युशन काडलें की सदांच आमी देवाचें उतर वाचता जाल्यार कितें आमी एकामेकाक समजून घेवंक नसो कितें आमी समजून घेवन वचो आनी भुरग्याक आव पयलें दिलें आनी कारकोळ गेलीत थोडो वेळ स्पेंड केलो सांत लॉरेन्साच्या त्या थळांत पुण्यक्षेत्रांत आनी मागले भाग्यवान सांत लॉरेन्स आमकां मजत कर कितें आमच्या मदें कितें फूट आसा आज आमी एकामेकाक समजून घेवची आमकां करपा पळय ताणें डिसायड केलें आमी 4 इगर्जे कित्याक म्हणल्यार इल्लेशें कितें म्हळ्यार आमी जावं फुडें हॉटेलांत बसता आनी कितेंच आमकां येवंक पुरो कितें तरी देव आमच्या जिवितांत करतालो थंय जालें अनेक कडेन गेली अनेक सुवातेर पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार ती बसली चापलां बसली आनी गांवान बायलेचे मुखामळ पळयलें एकदम दुखेस्त ती आसा तक्षण गो म्हणा लागलो तूं इतलो म्हजें मोग करताले तूं इतलें म्हजें मोग करनासताय एक काम करया आज तो कितेंय आसा एका पेपरांतूं बरय म्हाका कितें जाता हांव एक पेपरां बरयता आनी आसता आमी एकामेक समजून घेवंक जाय आमच्या भितर तो जेजू आसा आमच्या सांगात तो जेजू आसा आसता आमी परतून मती भ्रश्टावरी करचे नाका देव सराय इडे दिवचे नाका फाटल्या 7 म्हयने आमचे जिवीत यमगोणाच्या बरीच जालें आनी बायल्यान मागणें आयकुचें किती गडीत जाल्यार सूख जाल्यार बरोवचें आनी दादल्यान तशेंच केलें एंडाक 4 दीस तेणें टायम घेतलो 4 दिसां पळया 4 दिसांनी गांवान बायलेन गांवाची लिस्ट वाचली आनी दादल्यान बायलेची लिस्ट वाचली थंय पळयता जाल्यार बायलेची लिस्ट दादल्यान वाचता आसतना दादल्याक शॉक आनी दोळ्यांत तें दुकां घडली कित्याक म्हणल्यार म्हजो घोव बरो म्हज्या घोवान इतलें बरें केलें म्हज्या गांवान आज कॉफी पिता हांसलो सिंपल स्मॉल गणितां परतून म्हणटा आयका ते बरयली गणित अशें आसा की तें म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणल्या वेळार म्हणा लागली ब्रदर बायल दादलो म्हणा म्हजे बायल कितल्या बरें जावन आसा ते इतल्या बरें बरयलें की म्हजो घोव आज कॉफी पिता हांसलो म्हजो घोव येता आसतना बाय म्हण गेलो म्हजो घोव आयिल्ल्या तक्षण म्हाका हक करी लागलो ऑफिसांत 4 फावटी ताणें फोन केले ल्हान गणितां सगळीं ह्या स्त्रियेन घोवा विशयान 4 दिसां बरोवन दवर सैम बायलेन घोवाची हिस्ट्री वाचता ते पेपर वाचता आसतना थंय म्हज्या मोगाचेर बायल शॉक जालें आनी दोळ्यांत ते दुकां घाल देवा अर्घा दिवंक लागले घोवान बरयलें की आज तुज्या मुखामळ भारी शायन दिसतालें आज तुवें सकाळीं घाल्ले वस्त्र कितले सोबीत दिसताले स्मॉल गणितां म्हज्या मोगाचेर कित्याक सकाळच्या वेळार सांगता म्हणल्यार आमी केदां नेगेटिव्ह सोदच्या बदलाक कित्याक पॉजिटीव तेणें 4 दीस टायम घेतलो एका सकाळमेताडे बसली जेजूले म्हळ्यार आमी कितें करीचें जेजून तांची गिन्यानाक आदार दिलो आनी ताणें सांगलें की एक काम तुवें पेपर काणी हांवें पेपर काणी आमचे कितले गलती जाता कितले रॉंग जाता ते बरयचे तुवें बरयचें हांवें बरयचें लास्ट तुजे पेपर हांव वाचता म्हजे पेपर तूं वाच आनी आमी समजून घेवया
पेपर ट्रान्सफर करता आसतना म्हज्या मोगाचेर सिंगल गलती घोवान बरोवना, सिंगल गलती बायलेन बरोवना. स्मॉल स्मॉल ती बायल म्हणा लागली तांती एक अशें बरयलें की म्हज्या बायलेन रांदिल्लें जेवण इतल्या बरें जालां, कण शीत सोडिनासतना हांव बरें करून बशी पुसून जेवला, म्हाका इतल्या बरें लागलें, इतल्या बरें लागलें. ते वर्ड्स आयकत आसता. मोगाचें न्हू, आज कित्याक उतार सांगता म्हणल्यार सुवा प्रमाणे शुभवार्तान 15 वळी 14 एकडे वाचचे आमी जॉन चॅप्टर 15 वर्स 14 आमकां उतार अशें जाणेकल्याक म्हणटा की ह्या वेळार हांवें तुमकां फरमायल्लें, हांवें तुमकां फरमायल्लें तुम्ही करशात जाल्यार तुम्ही म्हजे इश्ट जातल्यात. देव कितें फरमायता, देव फरमायता तुवें माया मोगांची येची, देव फरमायता तुमी एकामेक समजून घेवची. पळय हांची जिवितां म्हज्या मोगाचें न्हू, तुमी चिंती नाकात तुज्या गांवाक 1, 2, 4 लाख करोड जायचे तशें म्हूण चिंती नाका. तुज्या बायले आनी कितें आशा आसा चिंती नाका. तांच्या भितर एक आशा, म्हज्या गांवान म्हजो मोग करची. स्त्रियानो, तुमच्या दादल्या आशा म्हज्या बायले म्हजो बरो मोग करची. आज उतार म्हणटा की हांवें सांगलें, हांवें फरमायलें तें तुमी करशे जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. इश्ट आज कासरा जिवीत कित्याक परतून त्याच पावंड्याचेर आयलो म्हळ्यार कितल्याय लोकांचे जिवीत ह्या दिसांनी आयकोन आसा. हांव डायवोर्स दितां, आज हांव बेबदेपणां सांपडलां, म्हाका म्हज्या बायलेक समजून घेवंक जायना, म्हज्या घोवाक म्हाका समजून घेवंक जायना. ह्या संवसाराक कोणेय कोणाक समजून घेवंक जायना. समजून घेवचें ओन्ली आमच्या देवान. ती कृपा आमी मागोवंक जाय, ती कृपा. हर एक दिसा सोम्या म्हज्या घोवाक समजून सुदर्श व्हरची कृपा म्हाका दी. हर एक दिसा म्हणूंक जाय सोम्या म्हज्या बायलेक समजून सुदर्श व्हरची कृपा म्हाका दी. म्हज्या चौगा तेगा दोगा जाणां भुरग्याक समजून सांगात घेवन वयची कृपा म्हाका दी. ती कृपा ना जाल्यार हांवें आनी तुवें ह्या संवसाराक कांयच करूंक जायना. हे वायटतान भायर येवचें जाल्यार ते सुमेची कृपा आमकां जाय. खोडी काडूंक सुरू केल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू येता जड्ड पर्यंत ती सगळी खोडीच आमच्या जिवितान आसा. तेच बरें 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 म्हणून सुरू केल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू एट तो जड्ड पर्यंत पुरो बरेंच आसा. त्या खातीर आयचो दीस आमी आराम करता आसतना एक पावंडो हांवें तुमच्या म्हाका दवरलो कुटुंबा जिवीत. कित्याक म्हळ्यार सोमेची सकत आमच्या कुटुंबांत आज अनुभव करूंक जाय. आमची भुरगीं आमकां पळोवन एक देग जावंक जाय. आमची भुरगीं आमकां पळोवन एक देवबिरांतीन भरलेली जावंक जाय. आमची भुरगीं आमकां पळोवन सोमेच्या मोगांत ती चिपकोवंक जाय, चिपकोवंक जाय. पळय कपल्सांनी ह्या जोड्यांनी म्हळें तर म्हज्या बायलेन बरयलें एक उतार इतल्या काळजांत टच जालें म्हाका. सॉरी, म्हज्या दादल्यान बरयलें एक उतार म्हज्या काळजांत टच जालें. तें जावन आसा म्हज्या बशेन एक खण शीत हांवें सोडूना, तितल्या आपुरबायन म्हज्या बायलेन रांदलें. म्हज्या मोगाचें न्हू ही भयण म्हणटा इतलें म्हज्या दोळ्यांत दूख आयलें की म्हजो घोव तर कितलो मोग करता, कितलो मोग करता म्हजो. तितलें जाय संवसारान. एक घडी या म्हज्या मोगाचें न्हू या देवाचित्र अशें हेब्रेवाच्या पत्रांत 23:15 आमकां अशें म्हणटा की आज देवाचो ताळो तुमी आयकाशात जाल्यार आज आमी देवाचो ताळो आयकोंक जाय. देवाचे उतार आमच्या काळजांत आमी जागोवन दवरूंक जाय. हे आयकता आयकता हांव पळयता कितल्यो टेस्टमोनियो विंगड आसली. एक जाली पिडेस्तां भलायकी मेळ्ळी, भुरग्यांतल्या भुरग्यांचे देणे लाभले. कितले टेस्टमोनी भुरग्यांतल्यांची. कित्याक देवाचे उतार ते जिवे तुमी वाचले देवाचे उतार, परत परत उसारले देवाचे उतार. त्या उतरांत हर एक आमचे भितरली सांकळ्यो तुटून गेली. देवान आमचेर आशिर्वादीत केला, बेसांवांनी बरला. केदाळा देवाची उतरां ते आमी बळवून जाल्ले वेळा हांगा म्हणटा की आज देवाचो ताळो तुमी आयकाश जाल्यार ताचेर उपरांतले त्या काळार केल्ल्या बरी तुमची काळजां धारूण करिनाका. धारूणाय जायते फुडें आमच्या काळजाच्या जिवितांत धारूण काय आसता. हांवें कित्याक भागवाचें, हांवें कित्याक हो दादलो म्हणा लागलो की एक दीस बायले कडेन बसून म्हजें तुजें समा पडना, आमी विंगड जावचें बरें म्हण म्हाका दिसता.
बायली म्हणाले समा आमचे समा पडना आम्ही विंगड जाऊचे बरे परतून दादलो म्हणालो कित्याक झाले 6 महिने हांव तूं विंगड कित्याक आसाय सडनली बायल म्हणाले तूं कित्याक 6 महिने तो विंगड आसाय हांवें कितें केलां हांव तुका मोग दिना गे रासो बायल म्हणाली रासो मोग चनगी चड म्हाका दिसाक एक तुज्या उतराच्या मोगाची गरज आसा म्हजे भितरी एक आशा आसा म्हजो घोव ऑफिसान पावलो म्हजो घोव आयलो बरें करून उलयले म्हज्या मोगाच्या न्हू पळया ल्हानशी विशय आमकां कितल्या पोटी आमकां विंगड करना गी ल्हानशी विशय ते केदाळा तुवें बसत जे त्या खातीर पळया इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:1 आमकां म्हणटा आयसाया चॅप्टर 1:18 आमकां अशें म्हणटा की येया उलोवन पळय सेम देव म्हणटा आज बाबा लॉरेन्स आज ये बस मे सांगता आमी उलोवन पळोवया एकच पटी डायवोर्स दिते एकच पटी म्हाका तेव नाका एकच पटी म्हाका हे नाका तुमच्या खासर जिवीत हांव आसलो हांव आसा हांवेंच तुमकां एक केल्लें देवान घडयल्ल्या शिवाय खंयचेय काजार जायना घडणार तो जावन आसा तुज्या खातीरच हीच बायल तुका मेळची म्हणून ही देवाची मांडावळ अचानक येवन जायना म्हज्या मोगाची कित्याक ही देवाची मांडावळ कित्याक म्हळ्यार आज म्हज्या ल्हानशी विशय आमी थंयच घुंवताव आज आमचे काळीज आमी दारूण करचे नाका कित्याक आज तुमकां एक केल्लो देव तुमकां डायवोर्स दिवचे म्हणून आशेना विंगड करचे देवसरान एक करचे देवान विंगड करचे देवसरान एक करचे देवान त्या खातीर जेजू म्हणटा तूं म्हजो इश्ट परतून म्हणटा आयसाया 1:18 अशें म्हणटा की ये बस आमी भासाभास करया देवा लागीं भासाभास करता तुका वेळ आसा की बसते तुवें देवा लागीं कित्याक म्हजे बायल अशें कित्याक म्हजो घोव अशें येता आसा कित्याक तेजे मोतीन कोणें कितें घाला कित्याक अशें जावन आसा इकडे बेसांवां म्हज्या मोगाच्या न्हू बेसांवां आमच्या भुरग्यांनी अनुभव करचे जाल्यार आमच्या मागणेचो प्रतिफळ आमकां मेळचें जाल्यार पयलें आज तें काजार जिवीत तुवें सारकें करचें आज त्या काजार जिवीत आज त्या मागणेचो फळ मेळचें जाल्यार तुज्या देवान तुका एक केला ते विंगड करूंक वचना नाका आज त्या खातीर म्हणटा ये बस हांव आनी तूं भासाभास करें देव म्हणटा त्याच देवा सुताळो आयकून घोव बायलां बसली आनी भासाभास करूंक लागली तेन्ना कळ्ळें की देवसरान आमच्या भितर कितें वीक वंपला ताच्या मागीर तांकां एकामेकाक समजलें घोवान बायलेचें बरें सोदलें बायलेन घोवाचें बरें सोदलें हेच एक लायफ म्हज्या मोगाचें दुसरें कांयच ना आज तुज्या पत्नीचे बरे गूण तूं सोदताय तुज्या पतीचे बरे गूण तूं सोदताय केदाळ्या उसार सांग आज बरें काम तुवें केलाय थँक्यू देवा कारकादी एक बरें म्हणा तेन्नाच म्हज्या मोगाचें न्हू थंय देव रास करता ते पळयल्ली तुमची भुरगीं संतोशान समाधानाची येता मात्र न्हय आज तूं आनी तुज्या बायल तूं आनी तुजो घोव एक मोनाची जावन आसा तुजी भुरगीं ऑटोमॅटिकली एका मोनाची जाताले आनी तांचे भितर सगळे भिरांत गांवची न्ही हिराराय बेसाराय सोडून वयतली म्हज्या मोगाचें न्हू तुज्या घोवाचें बरेपण सोद आनी तुवें केल्लें बरेपण हे म्हणून दाखय आनी कितें वायट तुवें पळयलें तें सांगी नाका डिलीट कर सोड देवी आमची हर एक पातकां मोतीन धरिनासतना काकूटार देव आम्हा सर्वां खातीर तो काकूट दाखयता जाल्यार आमी ताची भुरगीं कित्याक ल्हानशी खोडी काडून बसायची कित्याक ल्हानशी विशय आमी चिंतून बसायची जी कितें वायट जालां डिलीट कर बरें जालां उसाण सांग थंयच देव काम करता आमेन एकडे आमचे दोळे धांपया मनशा कुळो आसूं आमचो रक्षक आमचो सोडवंदार आमचो जीवदातार आमच्या सांगाता आसा तोच आज आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता तोच आमचे उण्या पडसकत गाय पयस करता सुम्या जेजू हर एक काजरा जिवितां तूं एक साक्षीदार जावन आसाय सुम्या आमच्या सगळ्या अस्कत काय ह्या कालवारीचेर तुवें घेतलाय सुम्या आनी म्हणलाय बापा तांकां बोक्षी म्हणलाय बाप सुम्या वय सुम्या जेजू आज मागता सुम्या आज मागता हर एक काजरा जिवितांत आसतो देवस्थानांगलो मनोभेद थंड हिराराय
बेसराय अस्कत काय उण्यापण ते सगळे सण नसुंदी सम्या जेजू हे कालवारी वारेले जिवे रगत हर एक कुटुंबाचे वळण होती देवसराक आणि त्याच्या पदवेक खंयच्या कुटुंबाचेर अधिकार ना आज कॅन्सरा वळवळतल्या मात्र नाही की किमोथेरपी घेतल्या लिव्हरान समस्या असल्या इवन रिणाक सांपडल्या या इंटरव्यून फेर जाल्ल्या जावं काम नसताना येतल्या जैलांत असल्या हर एक आमच्या भाव भयणीचे तुझे आशीर्वाद वताय सम्या भुरगिनांतल्या हर एका जोड्यांचेर तांच्या गर्भाचेर आशीर्वादित कर सम्या सगळ्या उण्यापणां सोडय आज शिकोवंक अस्कत जावन भिरांतीन गांवचेर असल्या हर एक तुझ्या भुरग्यांचेर आज आशीर्वादित कर तांच्या गिन्यानाच्या आभावान ते सकयल पडोन अशें तांच्या गिन्यान बेसांवांनी भर ये जेजू तुझी कृपा हर एकल्या जिविता वळण दी तांच्या दोळ्यान ते तुका पुसून काड वाईट ताव निवार जेजू क्रिस्ताच्या नावान नाझरेत जेजूच्या नावान ह्या कालवरीत ओम काढल्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताच्या नावान देवसराक आमच्या कुटुंबात अधिकार ना आमची काळजा धरून जायना शे माया मोगाची खडमळायची दयाळ्याची काळजा जाऊ दी जेजू क्रिस्ताच्या नावान आमेन रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुझे काळीज धारण करिनाका जेजू तुका आपण आयच्या दिसा तो मनुष्या कुळाचो रक्षक जावन आसा तुझ्या विश्वांत तुका कळीत आसा तुझे काळजा कितें आसा सगळें तें कळीत आसा तूं दुखलाय घायल्ले तो जेजू कळीत आसा बाये तूं भिया नाका तुका आपयता आसा तो परत म्हणया मनुष्या कुळाचो जेजू सडवंता भावा तुका आपोवन आसा तुका आपयता आसा तो तुझी काळजा मन तो मोवाळायता आसा वेळा तो दैवी सत्य तुका भरता आसा वेळा ताची कृपा तुझ्या देवन येता आसा वेळा परत म्हणया मनुष्या कुळाच्या सर्वंतर जेजू क्रिस्ता बोलो मान जाणकले म्हणया वेळा जेजू फसवानी तू सर्वंत तुका आपयता आसा वेळा तुकाच आपयता आसा बाबा भयणी तुका आपयता आसा हालेलुया हालेलुया शिकी हरला मा शांतरा मारियरला प्रांतला सर्गीच्या बापा जेजू ख्रिस्ताच्या नावाचेर विश्वास ठेवून आज मागता घडलेले हर एक कुठाम एक जाऊ दे मनोबे दंड कोर्टान केस अडकळे उण्यापण सण नसू दे बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान मागता मागता बापा मागता बापा हर एक कुटुंब आशीर्वादित जाल्ले जाऊ दे ऋणात सुटकाला मोदी कष्टात अनवरत इरारत बेसरत जेजू तुझ्या नावान हर कुटुंब प्रसवाने भरले जाऊ दे मगाशनो एब्रामाच्या पत्रान म्हणटा 22:3-15 आज तुमची काळजा धारून करी नका परतून जुवा प्रमाणे शुभ वार्तान 22:15-14 म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा आसा त्या तरी त्या समेत शिपकोन रावया हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज लॉर्ड मेटिल्डा म्हणली भयण तिच्या धुवेची मेलिशाची 2 टेस्टमनी दिवंक खुशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या धुवेक कठीण पोट दूख आसली आनी ह्या पोट दुखे द्वारी तिका न्हिदोंक जायनातले आनी ते धरणीर पडून लोळटाले हांवें डिवायन मर्सीक पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्यूस म्हणूंक सुरू केलें आनी विदीन 15 मिनटां भितर म्हज्या धुवेन सगळे वोंकून काडले आनी सगळी ताची पोटान दूख गूण जाली दुसरी साक्ष म्हजी धूव UK ड्रायव्हिंग लायसन्स टेस्ट बूक केल्लें आनी तें टेस्ट लागीं येता म्हणटना तें भियेतालें आनी तें टेस्ट तें कॅन्सल करनासलें अशेंच ताणें 2 पटी आनी 3ऱ्या पटी ताणें तशेंच केलें
ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली ती देवाची उतरां हांव कंटिन्यूस म्हणून आसली. सांगातास सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यान हांव कंटिन्यूस भाग घेवन आसली. चवथ्या पटी म्हज्या धुवेन ड्रायव्हिंग लायसन्स टेस्ट बूक केलें आनी टेस्ट लागीं येता म्हणटना परतेनी तें कॅन्सल करूंक भायसरलें. पूण म्हजो फ्रेंड थंयसर येवन देवाच्या दुता बरी येवन ताका समजयलें आनी ताणें ड्रायव्हिंग टेस्ट दिलें आनी फर्स्ट एटेम्प्टारच पास जालें. येदे व्हड अजाप म्हज्या जिवितान तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितान आनी म्हज्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 17. नितीवन मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या अकंतांतली तांकां निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण तिच्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा, ताच्या बहिणीक चिकनगुन्या जाल्ले आनी ह्या अद्वारी म्हजी बहीण मस्त कश्ट जातले आनी कितलेय वखद केल्यारी ता चिकनगुन्या सॉल्व जायनातले. आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्यूस मागोवन आसली. सांगातास सकाळीं दनपारां सांजेच्या मागण्यान हांव भाग घेवन आसली आनी आतां म्हज्या भयणीक देवान बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दिता. जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजो तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें. Psalm 142 verse 1 to 7 आणिकले उसार म्हणटा आसतना कीर्तन 142 ओळ 1 ते 7 सगळे उसार या देवाचे उतारस आमच्या जिवितांत हे वर्त्या रितीन काम करतले. सगळ्या उण्यापणांत देवाचे उतार आसव सुटका आनी सवण लाभयतले. म्हणया व्हडल्या ताळ्यान हांव सर्वेस्पराक उलो मारता, व्हडल्या ताळ्यान हांव सर्वेस्परा लागीं विनंती करता. म्हजो विलाप ताचे मुखार वमतीता, म्हजे कश्ट ताचे मुखार उक्ते करता. म्हजे भितर म्हजो जीव विरोध केला, तरी म्हजी वाट तूं जाणाय. हांव चलता त्या रस्त्यार ताणी म्हाका पास मांडला. उजव्याक हांव नदर घालता आनी पळयता, पूण म्हाका वळखतलो कोणूच ना. आसरो म्हाका ना जाला, म्हज्या जिवाचे कोणाकच पडून वसूंक ना. सर्वेस्परा तुका हांव उलो मारता, तुका सांगता तूं म्हजो आसरो. जियेतल्याच्या देशान तूंच म्हजें दायज. म्हज्या उल्या कांदीन कित्याक हांव दुबळो आनी दळदिरो. म्हाका दर्दितल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. कित्याक म्हजे प्रास ते चड बळिश्ट आसात. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तिच्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी धूव दुबय विजिटींग व्हिजार गेल्ले आनी थंयसर म्हजी धूव काम सोदून आसलें आनी कितलेंय काम सोदल्यारी ताका दुबयन काम मेळनातलें. आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें. तांणी दिल्ली देवाची उतरां साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, जोब चॅप्टर 42 वर्स 2 ही देवाची उतरां हांव कंटिन्यूस म्हज्या दुवे खातीर मागोवन आसली. सांगातास दनपारां 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या आराधनान हांव भाग घेवन आसली. आनी आतां म्हज्या धुवेक देवान बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां, त्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 10. ग्रेस्त दुबळे जातात आनी भुकेतात, पूण सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. कॅरिसा म्हणली भयण आपली 2 टेस्टमनी दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो भाव USA आसलो आनी ताचे लायसन्स एक्सपायर जाल्ले आनी सांगातास ताका काम नातलें. ह्या द्वारी म्हजो भाव USA मस्त कश्टोन आसलो. हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्यूस रिपीट करनासली. आनी आतां म्हज्या भावाक USA लायसन्स मेळ्ळा, सांगातास काम मेळ्ळा. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. दुसरी टेस्टमनी, हांव प्रेग्नेंट आसली आनी अल्ट्रासावंड करतना म्हज्या भुरगेचे हार्ट बीट
अल्ट्रासाउंडान दाखोवना देखून डॉक्टरान सांगले आफ्टर 11 days परतेनी तुवें चेक करीचे आनी हार्ट बीट दाखयनातल्यार त्या भुरग्याक एबॉर्शन करीचे म्हूण सांगले आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाले तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्यूस मागोवन आसली आनी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन दीस आनी रात हांव गळगळ्यान रडोवन मागोवन आसली आनी 30th ऑगस्टाक हांवें परतेनी अल्ट्रासाउंड करतना सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला येदे व्हड आजाप म्हज्या कुटुंबान केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्गां दिता जकाराया चॅप्टर 2 वर्स 9 हांवूच जावतलो तुजे भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. एक विशेष मांडवळ OSS 2025 OSS 2025 3 दीस ऑक्टोबराच्या 20, 21, 22 सोमार, मंगळार, बुधवार हे आसतले इन्फेंट जीजस श्राइन बिकर्नाकट्टे मँगलोर हांगासर. तुमकां जण एकल्याक एक वत्तांचें आपणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान तुमच्या कुटुंबादारां सांगाता आनी तुमच्या इश्ट सांगाता आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परत चार टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज लॉर्ड. एल्सी म्हणली भयण गोवातावन आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक काम नातलें आनी कितलेंय काम सुद्दारी ताका काम मेळनातलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली मागोवन आसली. सांगातास सकाळींचे दनपाराचे आनी सांजेच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन आसली आनी आतां म्हज्या धुवेक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्गां दिता. तशेंच म्हजो भाव बोटीर काम करनासलो आनी थंयसर ताका काम करतना ताका अर्द्यार ताच्या कामांतून काडटात म्हणून तो मस्तू भियेतलो. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव आनी म्हजो भाव कंटिन्युअस वाचून आसल्या आनी आतां म्हजो भाव बऱ्या रितीन कॉन्ट्रॅक्ट मुगदोवन तो घरा पाटी आयला. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 18 वर्स 28 सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फंकयता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक खुशी व्हरता आनी ती अशें म्हणटा म्हज्या भावाचें काजर आसलें आनी हें काजर बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 साम चॅप्टर 32 वर्स 7 ही उतरां हांव कंटिन्युअसली मागोवन आसली. सांगातास आमच्या कुटुंबान सगळीं आमी हें उतर कंटिन्युअसली उसार नासल्या आनी आतां म्हज्या भावाचें काजर बऱ्या रितीन कितेंच अडकळ नासतना जाल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजातावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 50 वर्स 15 आकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. मारिया फर्नांडीस म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी प्रॉपर्टी 2 वर्सां जावन सेलच जायनातलें. कितले बायर्स आयल्यारी तें प्रॉपर्टी सेल जावन वचनातलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्युअस मागोवन आसली आनी सांगातास सकाळींचे दनपाराचे आनी सांजेचे मागणे हांव कंटिन्युअसली आयकोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन सगळी म्हजी प्रॉपर्टी बऱ्या रितीन सेल जाल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्गां दिता. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायलां न्हय दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवें आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. बेळमांतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या नेबराच्या भुरग्याक 30 वर्सां जाल्ली आनी 30 वर्सां जाल्यारी तिका सैरीक नातली आनी हांवें सैरिके खातीर तिच्या खातीर मागोवन आसली. डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली मागोवन आसली आनी आतां बऱ्यांतले बरें सैरीक ताच्या नेबराच्या भुरग्याक देवान फावो केल्ल्या खातीर ती काळजातावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 29 वर्स 11 सर्वेस्पर आपले परजेक सकत दितलो सर्वेस्पर आपले परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो.